The Ponda bypoll controversy has now reached the Supreme Court. The Congress leader Girish Chodankar has alleged the misuse of institution after the bypoll cancellation, calling it as a setback to the democracy. The Congress candidate Ketan Bhatikar has approached the Supreme Court seeking the restoration of what he calls the people's right to the representation. The matter is expected to be listed this week. Further development depends on the court's hearing and upcoming listing. Keep watching Goa Today for the latest updates. गोयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि बीजेपीच्या लिडरांनी एक षडयंत्र करून हे इलेक्शन हरतले ह्या भयान जे बाय इलेक्शन जावपाचे आशिल्ले ते कॉन्स्टिट्यूशनल ऑथॉरिटीज हांकां यूज करून ते कॅन्सल केल्ले आसा आणि हेजे खातीर फोंडेचे जे नागरीक आसात ते जवळ देड वर्स विदाउट MLA ते उरतात. तांचो एक कॉन्स्टिट्यूशनल रायट की तांकां रिप्रेझेंट करपाक एक आमदार जाय आनी कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे बाय इलेक्शन हे जावपाक जाय आशिल्लें. हे तेणी षडयंत्र करून जे इलेक्शन कॅन्सल केल्लें आसा, इलेक्शन कमिशनाचें नोटिफिकेशन रद्द केल्लें आसा, तेजे अगेन्स्ट आमचो कॅन्डिडेट डॉक्टर केतन भाटीकार हो सुप्रीम कोर्टान SLP फायल केल्ली आसा. जे नोटिफिकेशन रद्द केल्लें आसा ते परत रिइन्स्टेट करपाचें आनी आमकां खात्री आसा की सुप्रीम कोर्टान फोंडेच्या नागरिकांक न्याय मेळटलो आनी हे बाय इलेक्शन आमी खूब मतांनी जिखतले.